कोण उलयता पयली तू राव सांग दीपश्री जयनगर नायक सांग आमच्याने बिचोली मेणपुरे तालुका मेणपुरे पोस्ट कितें जालें ही सांग आमकां हांगा आतां वर्स जालें एकटा कॅम्प आसताली तेन्ना कालच्यान आमकां येवन उठयली हांवें आनी काल आमी येपार घेतलो ते कितें करपाचें आयज ते बसोकच नाका म्हणटाले आयज तरी बसता म्हटल्यारय नाका म्हणटा सोमार हांवें डायरेक्ट मेळा म्हणून कोणी सांगितलं हे म्युन्सिपाल्टीचे कोण ते नाव कितें म्युन्सिपाल्टीचे लोक आयिल्ले काल येयले आयज ते साहेबाक थंय गेले तो म्हणपाक लागलो सोमारा तुमी वयर वचा तरी पूण आमी आयजच गेल्ली वयर थंय एक साहेब तो आसलो तेणी सांगले सोमारात तुमकां बसूंक मेळना हांगा नाका आता तुमकां पयलीं सांगलेलें हांगा बसो बी नाका म्हणून काय ऑन द स्पॉट येवन सांगले आमी तशी गेल्ली आतां एका वर्सा पयलीं गेल्ली आमी थंय तेन्ना ती मॅडम आसली तेन्ना आमकां सांगली ती ना तुमी आतां बसताली न्हू तशीच बसा मागीर पळोवया अशें म्हटलेलें थंयच्यान आमी बसतालीच पूण पयर काल येयले आनी ते मागीर अचानक लागले हय अचानकच सांगले आमी काल सकाळ येपार घेतलो ते कितें आतां करपाची काल काय खपोंक ना न्हू जाल्यार कितें करतली ते येपार आमी आयज बसोंक दिया म्हटल्यार नाका म्हणपाक तुम्ही सगळी खंयची सगळी खंयचे खंयचे आहा गोंयाचीच आहा आनी खंयच्या भायले भायले गांवांची आसा दोन्ही पॅन रोड म्हाका जायना केलेले सामान बापडे म्हाका उपकार करता म्हणून आमी चालयता कितें तर हांव कितें खावं सांग पळया एकदम इतले करून सिने आमी कितें खावपाचें एका कितें मेळटा आमी खाता थोडे रेन काडले तांकां फारीक करून कितले वर्ष जाले तुम्ही बसता म्हाका 4 वर्ष जाली आणि कितें वेपार कितें हाडटा भाजी पाला हेच आनी आमी व्हडले काय आनी म्हणजे तुम्ही स्वता रोयता तेच हाडटा ना आमी अशी इकली घेता आनी खाता आनी देता लोकांक हेंगासून बाजारात तू डेली बाजार करता का फक्त शुक्रारचो डेली बाजार आमचा माझे नाव कितें म्हटलें माझे नाव सिंधू भोसले माझे दोन्ही पान रोड आबाय जाय जाल्यार डॉक्युमेंट दाखयता तुमकां माझे कोणच ना फाटी फुडें भुरगीं आसा म्हणजे आपल्या संवसाराचे आहात ते आपले भुरग्या बाळांक पळयतलो काय म्हाका पळयतलो आता तुम्ही सुपरवायझर त्याच्या कडे गेले त्याने किती सांगलं तुमका त्याने सांगितलं वयर वसा लावू नका वर का म्हणजे वयर उठवायचं आहे शेनवा किती सांगलं कोण वर्ष जालें हांगा बसपाक म्हाका कोणाचो आदार ना आमकां दीस पडटा येवन हांगा पोट भरूंक जाय मागीर आतां बसूंक दिना न्हू कितें करपाचें काल सकाळीं आमकां सांगलेलें तेंच्यांनी पूण आमी काल सकाळीं येपार घेतलो न्हू शुक्रार न्हू काल बसोवपूय सारकें मेळोंक ना आनी गिरायकूय सारकें जावंक ना कितें करतलें म्हणून आमी आतां परतो तो येपार घेवन आयज गेलो 4 दीस म्हटल्यार हो येपार आमचो उरचो ना तांबडी भाजी आसा मुळे आसा आनी कितें भेंडे आसा कितें कितें आसा सुको येपार आमी लायना पावसाक लागून बंद दवरला न्हू पूण कित्याक बसूंक नाका म्हणून सांगला तशें विचारलें काय सांगूंक ना तुम्ही विचारलं तांकां काल विचारलें पूण आमकां सांगेना न्ही कचरो पळय आमीच उडयना आमी कचऱ्यांनी भरूंक येता खंयचे खंयचे लोक पळय येवन भायले भायले बसता पळय पणस आनी पणसाचो मस्सो खूब जाणां खंयचे खंयचे येवन बसतालीं ते सगळो लोक हांगा कचरो उडयतालीं आमचो असो ना हे माणकार आसा त्या माणकाराचोय कचरो आसा आमचो ह्या सगळ्या लोकांचो हो कचरो आनी डेली खंयचे पडटा आयज भरूंक ना तर 4 दीस उरलो काय मागीर त्या कचऱ्याचो घाण वास मारता न्हू तुमकांच सांगलें फक्त आमी येपार सकाळीं घेतले येयले कपयता आनी कितें पूण कित्याक लागून बसनाका म्हणून हें काय सांगून सांगून आमकां तेच सांगून खबर ना कितली जाणां टोटल तुम्ही आमी सो आता तुम्ही माल हाडला का घरा हाडला सकाळी आमी येताना हाडला माल पूण आमी तांकां सांगले आमी आतां हाडला पळय तो घेवन बसता मागीर समोरच्यान मागीर आमी हांगा येता आनी मागीर तुमी कितें सांगता तें आमी करता पूण ते नाका म्हणपाक लागलो आनी आमी कितें करपाचें आमची भुरगीं शिकतात आतां शिक्षणाक कितलो पयसो जाय तुमी जाणा घोव बायलां जर कामाक ना जाल्यार त्या भुरग्यांचें शिक्षण कशें करपाचें दिसाचे दिसा तांकां पयशे जाय
आम्ही आपले भाजी विकून आमचे पोट भरपाक भुरग्यांक शिकयता. भुरगीं शिकल्यानंतर तेंचो भुरगो फुडें खंय जातलो. आनी गव्हर्मेंट फक्त असो करपाक लागलो जाल्यार आमी कशें शिकपाचें आमचें. जाल्यार तुमी आतां आमचे मातशें तेंका आतां या उरकरां आनी कोणाक येतले व्हडले जागे दिले तेंचे तुमकां त्रास जायना तुमकां त्रास जाता एका कडेन कुठलो जागो फक्त तुम्ही भाजी विकता तेंकाच काढलं. काढले आम्ही काय केलं फ्रूट वाल्यांक